तुम्ही उसारची उत्तरा अर्थापूर्ण आसुंदी 20 जून 2023 भावार्थाची उच्चारणी हाँ शांत आणि समाधानी मन घोषण करता लोकांक व परिस्थितीक म्हाका असंतुष्ट करूंक हाँ सोडिना हाँ हर एक कष्टात हांव वृद्धि जाता कित्याक देवान म्हाका शांत रहूंक सकत दिल्या हाँ मजे जीवित संतोषान जियोंक विंसवण करता म्हाका लायल्या थंय फुलोन येता आणि देवाच्या आंजाच्या फौजांक म्हजे जूज जुजोंक सोडता हे म्हजे घोषण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोषणा बरी भलायकी म्हज्या गुणांत आसा क्रिस्ता थंय हांव नवी रचना जावन आसा आनी क्रिस्तान म्हजी भलायकी परिपूर्ण केल्या त्या देखून हांव पिडेंत आसूंक नाकारता म्हज्या लागीं देवाचे सैमभावार्थे जिवीत आसा जे म्हाका पिडेक आनी रोगाक वळख जावंक सोडिना हरसिल्लो जाव देव हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता ते म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरला हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरला हांव ग्रेस्त जावन आसा हांव सक्तेवंत हांव मकललो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आधारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयता कितें पळयता तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जाला हांव आईन वेळार बरें फळ दिता हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यांत हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदवन वचूंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयता म्हज्या स्नायूंक आनी गाठींक बळ उलयता म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरूंक आनी जोगते प्रकार प्रसार प्रमाण उलयता म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयता म्हज्या हर एक रक्ताखणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोभाये बरी म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयता म्हजे दांत निज्यो निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्ता संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा म्हजे सर जिरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याचे उत्तम उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर थरांच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचे तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो न्हिदोन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रचलेले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तशें जाल्ल्यान खाणान धुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना देवान सगळ्या पृथ्वीचे राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता
आणि ताची संचार सकत भलायके वंच जावन असा। माझी पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार तात्याचे जीवाकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्मा मनसर पोषण आणि रक्षण दिता। माझ्या कुडीचे हर एक अंग देवाचे आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव म्हणजे कुडींत कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगताय नाकारता। माझ्या कुडीच्या हर एक जीव कोशांत उत्पत्ती जावची जीव सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनात राहूंक आणि पीड पाड जीवकोश जीर्ण जाऊंक आज्ञा दिता। म्हणजे सगळे मनशाकुडी शास्त्रीय आणि जैविक संगती ख्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप माझो मोग करता, म्हाका कळीत असा, म्हाका कळीत असा। देव पूत माझो मोग करता, म्हाका कळीत असा, म्हाका कळीत असा। देव स्पिरीत माझो मोग करता, म्हाका कळीत असा, म्हाका कळीत असा। शालोम।